आमगेलो टू रमाकांत कुडवा आनी तांगेले फॅमिली न्हू. हय हय, हांगेल मूल गांव की म्हळ्यार पाणेमंगळूर. आज हांगा आतां शारजांत आसा तुमी. ओके, दुबायंत आनी शारजांत आसाची. ह्या संमेळनाक येवू का म्हळ्यार खातीर जावन तांणी टायम काणी हांगा येवन पाविल्लो आसाची. कशें दिसता संमेळना विशयी? ಸಮ್ಮೇಳನ ಭಾರಿ ಲಾಯಕ್ ಜಲ್ಲ. ಪೂರಾय प्रोग्राम चंद्री जल्ला. आमकांय भारी खुशी जाल्ले. मस्त वर्स नंतर पुराय आमकां ಒಟ್ಟು एक गांवतूचे गांवतूल आनी हांगाचे एक उत्सव शी जाल्ले आमकां. एक दिवसाचे आमी राखून आशिल्ले केदन कितें जाता तें म्हणून लायक जावन जाल्ले. आनी हांगाचे जनाले एक सहकारा निमित्त आमी हांगा दुबाय येयल्याचे जाल्यार आमकां भितरचें वातावरण पळयतना दुबय म्हूण कळयनी, आमी एक इंडिया आशिल्ले म्हण की आमगेले गांवांत आशिल्ले म्हण की एक फील आयल्या. तुमकांय हें वातावरण एटमॉस्फियर पळोवन कशें दिसलें? आमकां मस्त खुशी जाल्या, गम्मत जाली. इनफॅक्ट असल ऑपॉर्च्युनिटी भायल्या देशांत आमकां मेळचें एक आमगेलें सौभाग्य एक्चुली. इनफॅक्ट आमी आमगेले पेरंट्सांनी हांगा आसतना मस्त मीस करताची. सो आमगेले गांवच्यान येतना आमगेले जन म्हूण एक आमकां खूश जाता. आमगेले तोंडार तें एक हांसू विंगड. तशी तें दाळी तोया जेवण आमी घरा केल्यारी तें एक बुरी जेवण म्हणटना आमकां एक भारी गम्मत. तें पुरो जाणां ओट्टू मेळ न्हू. तशी तें प्रोग्राम एज सेड असल प्रोग्राम जायना अशी मस्तीच जाल्या. सो पुरे जाणां आमी ओट्टू मेळ्ळो, आमी फ्रेंड्स जावन. तशी हे ऑपॉर्च्युनिटी आमकां दिल्लें युथ ऑफ जीएसबीक आमी मस्त आभार जावन आसाची. धन्यवाद.